क्रिस्ताचंय दैविकूच्या मोगान भरलेल्या सर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो परत तुमकां दैविकूच्या वर्त्या दिसाक हांव स्वागत मागतां. इस्टार आशिर्वादां तुमचे वरतो वचून दी आनी ताची दया माया तुमचे वयर चड आनी चड मापान विस्तारोवन दी. देवाचें उतर किर्तन घरांत बरयल्लें जावन आसा. किर्तन 16 ओळ 2-4 पर्यंत आमकां अशें म्हणटा तें आमी आयकुया. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तुंच म्हजो स्वामी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले बागेवन श्रेश्ठ मनीस तांचे थंय म्हजो सगळो संतोष. परक्या देवा फाटल्यान वेताले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवन अर्पणाचें रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना. तांची नांवां म्हज्या ओंठांचेर केदींच घेवचो ना. फाटल्या लगभग 12 वर्सां हांव रेतेरी दिवन आसलो आनी फाटल्या 4 वर्सां हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पटा आनी फाटल्या 1 वर्स हांव डिवायन मसी रिट्रीट सेंटर बिजय मँगलोरांत वावर दिवन आसतना जायतो लोक कावन्सिलिंगाक येवन उलयल्लो जावन आसा. ह्या सगळ्या लोकांची अवलोकन करून पळयत आसतना म्हज्या मतींत आयिल्ली थोडी चिंतना ही जावन आसात. आमचो कॅथोलीक क्रिस्तांव आमचो भावार्थ होगडावन दुसऱ्या देवाक पातयेवन वेता आसतना जायत्यो समस्या उपजोवच्यो, जायते उणेपण भोगचें आनी दीस वेता वेता त्या समस्यांनी रेवडोन रावचें हांवें पळयल्लें जावन आसा. आनी जायतीं जाणां जायत्या अनवरांत सांपडलेलीं जावन आसात. त्या खातीर आयच्या दिसा ह्या उल्लेखांत ह्या विशयांत हांव उलयतलों. जायते जाणां विचारचें आसा, आमचेर कश्ट आयल्यात, आमकां जायतो नश्ट जाला, आमकां कोणेंय कितें केलां गी, आमची शेजारी आसात ती आमचे कडेन बऱ्यान नात, तांणी कांय वायट म्हणी आमकां केलां गी, ह्या आमच्या घरच्या मुखल्यान दुसऱ्या धर्माची देवाची तळां आसात आनी ह्या देखून आमकां कांय नश्ट जावन आसा गी. आमच्या जिवनांत दुसरें कितें प्रभाव घालून आसात गी, असलीं जायतीं सवालां इसारचें जावन आसा. आनी एखाद्या वेळार आमी तांकां जावाब दिवंक लागल्या तरी तांच्या मतीचो एक दुबाव हांवें पळयल्लो जावन आसा. जायते फुडें थंय कितेंच ना तरी आमी चिंताव तांच्या देखून आमकां वायट जालें, हांचे देखून आमकां वायट जालें, अशें केलां कोण ना, तशें दवरलां कोण ना, थंय उरलां कोण ना. आनी आमी आमचो भावार्थ होगडोन घेता. आनी अशें आमचो भावार्थ होगडोन घेता आसतना खंडीत जावन आमच्या जिवनांत जायते फावटी अनवरां आमी पळयल्लीं जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार ही अनवरां येवची आमचे थंय समर्थी उणी जाता आसतना कशें आमची चिंतना आमकां ह्या वाटेक व्हरून पायतात गे म्हणून तुमकां एक घडिल्लें एक ल्हान निदर्शन हांव दितां. आमी ल्हान आसतना आमच्या शेत समारां जायतीं इतर धर्माचीं आसलीं आनी हे इतर धर्माचीं थोडे दुसरें कितें गी वायट करतलीं म्हणून आमी थोडे फुडें कोणी सांगिल्लें आयकल्लें जावन आसा. हांव आनी म्हजो भाव केदां वेळार चिंतलें कितें काय वायट म्हणटात म्हणून चिंतून आसलें हांव. आनी अशें आसता कोणी आमकां सांगलें ती माटमंत्रां करतात
आणि ती कितें घेवन तुमच्या जाग्यार दवरतात. आमची माय एक दीस तिच्या कुळारा फेस्ताक गेल्ली आनी ह्या वेळार आमी दोगूच चरके भुरगे उरल्या. हांव आनी म्हजो धाकटो भाव. हांव आसलो 7व्यांत आनी तो आसलो 5व्यांत. अशें आसता आमच्या जाग्यार एक एल्युमिनियमची मोडकी हाडून दवरिल्ली आमी पळयली. आनी आमच्या माथ्यान रिगले ह्या वेळार कोणेंगी आमकां वायट करूंक हाडून दवरलां. आनी अशें आसतना आमी कितें केलें, त्या दळा माय कडेन सरूंक फोनान आतल्लीं. आमी दोगांनी जायते फातर विंचले, एकडे रास घाले आनी दोगांनी त्या मोडकेक मेळिल्ल्या बरी फातरांनी मारले. बावळे दुकुटले. त्या दळा आमचे कडेन तितली सकत नातल्ली. पूण आमकां एकच जालें, कोणेंगी आमकां वायट केलां. आनी अशें आमी मारता आसतना शेजारची येवन पळोवन आसली आनी ती चिंतली हे कित्याक मारतात गाय. आनी आमी ती मोडकी चेंसून वेच्या म्हणसर मारिल्ली जावन आसा. आनी तातूंत कितें आसा कांयच आमी लागीं वचना, कित्याक आमकां बेग कोणें कितें करून दवरलां कोणा म्हण. संजेर माय येता आसतना आमी राखोन रावल्ल्या. माय आयली आनी कुळार रावन हाडले थोडे इडले आनी मांस आमकां दिलें. खावन जाले उपरांत मांय कडेन आमी म्हळें, माय आमकां कोणेंगे माट केला. आनी अशें आसता माय म्हणा लागली, कितें उलयतात तुमी. आनी आमी म्हळें, माय आज आमच्या जाग्यार त्या दोऱ्या देगेर एक मोडकी दवरून गेल्यांत आनी आमी मारले पात्रांत मारून चेंसून घालें, तें माट केलें सगळें केलां माय. आनी आमची माय म्हणा लागली, आमचो पेटो तोडेपणी वचोन हेरांच्या घरांत असले मोडके हाडटालो खंय आमी पळोवना. माय कळीत आसलें. आनी माय म्हणा लागली, त्या पेट्यान खंय हाडून दवरलें कोणा. आनी अशें आसता आमी म्हळें, पेट्यान कितें हाडलें. ती म्हणा लागली, तांदूळ शीत दवरलें जाल्यार कंडी जावन पेटो हाडून शीत खावन मोडकी थंय सोडून गेला कोण. पळय आमकां कितेंच कळीत ना. कोणेंगी सांगिल्लें माट करतात मंत्रां करतात म्हणून. आनी आमी ते नेण्टे आमच्या त्या माथ्यांत विकिल्लें जावन आसा. आनी त्या दीस जावन आजून पर्यंत हांव हें चिंतून हांसता. कित्याक म्हळ्यार कांयच कळीत नासतना माट मंत्रां म्हूण कोणें सांगिल्लें आयकोन आमी आमचें जिवन तडपटी पिड्यार करता मोगाचें. कित्याक आमच्या जिवनांत आमी हें शिकोवंक ना कशें आमी दुबावांत ह्या स्पश्ट अर्थ कळनासतना जायत्या समस्यांक बली जाता. एक गाद आसा, वाटेर वेच्या वागा म्हाका येवन कागा. वाटेर असो वाग, ताका कांयच पातर उडयनातल्यार आनी ताका केंडी नातल्यार तो तुका येवन खायना, तो ताची वचन आसता. पूण आमची एक संवय जावन आसा, ताका दोन पातर उडोवचे, ह्या ताका कितें आवाज करचो आनी ताका तुक लावचें. ह्या दुखून खंडीत जावन वाग रागार जाता आनी तो खातालोच आनी नश्ट करतालोच. आनी आमच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार पवित्रपणांत जियेन आसतना गटाय आमच्या थंय पावडताची गटाय आमच्या थंय नातल्या वेळार आमी नित्राण जाता. कशें भावार्थ आमच्या थंय उणो जाला, पवित्रपण ना. त्या एका निजा वयर आमचो बरोसो उणो जाता आसतना, फाद्यणी कसळटा आसतना आमचे थंय नित्राणपण येता. हे नित्राणपण कित्याक येवचें गे म्हळ्यार आमी परत आमच्या वायट सक्तेक बली जावन वायट सक्ते भशेन चिंतून आमी ताच्या फाटल्यान वता आसतना खंडीत जावन आमी सिरकोन पडटा. अशें घडटा आसतना मोगाच्यान आमी जायते फावटी थांतूंत सांपडोन आसता. जायते जाणांक उलयता आसतना पळयलां थत्त चिखलांत लोळोन आसतात. ताच्या बदलाक उठोन थंय जावन आमी आयले जाल्यार बरें आसा. कित्याक देवाची काकूत संपूर्ण तरेन लोकांक तुमचे ह्या जाक आसात आनी ह्या जाक हे
बरेच जाणांत आमचो लोक चुकून पडलो जाल्यार पाट्या आयिल्लो उपरांत तांकां आमी मोगान वेंगी जाय, मोगान तांचे कडेन उलयत जाय, तांच्या कश्टांनी आमी तांकां आदार दीत जाय म्हणून अरे काय ह्या जगाच्या मोतींत आसतालेंच. कित्याक देवाची काकूत ह्या जगा मारिपात आपल्या लोकांक दिवचें एक हातेर तो जावन आसा. आनी अशें आसता आमी जायते फावटी आमचो चुकोन पडल्या जाल्यार थंयच रावचें नाका, पाटी येवया. आमी पाटी येता आसतना आमचें थंय जायतें बरेंपण जाता. दुसरें थोड्यांक वायट सत्तेच्या प्रभाव पडक जाल्यांत, सैतांच्या विदोळीक तीं गेल्यांत, अन्या देवा लागीं तीं आसात. अशें आसता थंय जावन हांव सोडून आयलो जाल्यार, हांव सोडून आयलें जाल्यार म्हाका कितें जातलें गाय, तो देव सोडतालो गाय, तो सैतान सोडतालो गाय. ताचे विशयन कांय भियोवची गरज ना. कित्याक तूं देवा लागीं येता आसतना देव तुका राखोन आसा. कितें करीत जाय, आमी पाटी येवन देवा लागीं एक जाय, बरें एक देवा कडेन बगसाणें मागचें, कलत्या काळजांत सरपडोन देवा लागीं आमी विनंती करची आमकां बगसी. नितळ काळजान आमची सगळीं पातकां वळखून घेवन एक बरें कुमसार जावचें, परत त्या वायट वाटेक वचनासतना रावोंक एक बरो निश्चय करचो. हें जावन आसा. ह्यांचे जावन आमी घेवची सुटका. भियोवची गरज ना म्हूण हांवें सांगलें. कित्याक कितेंच जायना म्हाका ना. जायत्या जाणांच्या जिवनांत पळयलां. मुखल्या हप्त्यांनी हांव थोडे दाखले तुमकां दितालो आनी असले दाखले तुमकां दिता आसतना तुमकां कळीत जातलें जायतीं जाणां आज आमी सिरकोन पडल्या म्हणयेत, सांपडल्या म्हणयेत. हें आमकां कळीत नासतना आमी थंयच त्याच वायटांत आसा म्हणयेत. पूण आमी एका दोळा थंय जावन उठोन पाटी आयल्या तर तस्सो बाप आमकां घेतालो आनी आदार दिवंक जायते जाण आसात. लुकास एवांजेल 15 अध्याय 11व्या वळींत हांव तुमी पळयलें जाल्यार वेचीक पूत केन्ना चिंता हांवें सूख केली, म्हजी सूख जाली आनी हांव उठोन फाटीं वेतालो, म्हज्या बापा लागीं बगसाणें मागतालो आनी बापा म्हाका बगसी म्हूण विचारतालो. आनी त्या वेळा ताचे थंय जायतें बरेंपण घडलें. तें मात न्ही, तो येता आसतना मुखार बापूय ताका वेंगूंक लागीं सरता. कांयच तो विचारना तूं कित्याक अशें केलें म्हूण. आदलें तो परत वापरिना, ताच्या बदलाक आपल्या पुताक वेंगून घेता. हेंच एक कंतार आमच्या बुकांत आसा आनी तें अपुरबायेचें जावन आसा. कंतार ल्हान जावन आसा पूण तसो उल्लेख बरो आसा. हें अशें आसा. घरा येता परतून सांडून वेसोना, उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, सोम्या हांव पाटी येता. देवातावन हांव चड पयसलो, आतां हांव पाटी येता. पातकाच्या वाटांनी सडगलो, सोम्या हांव पाटी येता. पळय वेचीक पूत म्हणटा हांव पाटी येता. पातकांत आसलो जाल्यार हांव संपूर्ण तरान पाटी येता आनी जेजू लागीं एक जाता, म्हज्या बापा लागीं एक जाता. आनी तें जावन आसा वर्तेपण आमकां देवान दिल्लें. आमी सुकोन पडल्या तरी परत येता आसतना तोच बाप आमकां सांबाळटा. जायत्या घरांनी असलो वर्त भावार्थ आसा तर आमी भियोवची गरज ना. देवा कडेन आमी विचारता आसतना देवच आमकां सांबाळटा. कित्याक देवाचें निर्मणें हें जावन आसा. लुकासच्या वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार 10 अध्याय 20 आनी 7 वळू आमकां कितें म्हणटा म्हणलें आमी आयकव्या. सेंट लूक's Gospel chapter 10 verses 20
7. सगळ्या तुझ्या खालसान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवासो तू मोग कर आणि तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्यासोय मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी तुझी जाप तसेच कर आणि तूं जिवीत जोडतालोय. जेजू म्हणटा तूं जिवीत जोडतालोय. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या सक्तेन एका निजा देवाचो तूं मोग कर आणि तूं जिवीत जोडतालोय. आणि किर्तनकार म्हणटा, तुझे कष्ट तूं वाडयतलोय केन्ना तूं अन्या देवाच्या संगता वेता आसतना. पूण हांगा जेजू म्हणटा, तूं त्या एका निजा देवाच्या संगता आसतना तूं जिवीत जोडतालोय. तो जिवीत जोडी जायतर त्याच जेजू सांगता, त्याच एका निजा देवा सांगता आमचो बावार्थ दवरनो आमी आसो जाय. देवांतय आमी एक जावन जियेत आसतना तसो आमकां सांबाळटा. बावार्थान आमी नित्राण जाताना सैतानाची ह्या वायट सक्तेची कर्तुवां विदोळी चड जातात. हे आमी अशें समजून घेवयेत. आमी एक झूज म्हणूंक वेता हांव तर आमच्या वैरी वयर झूज म्हणटना म्हजो वैरी बलिश्ट आसा तर हांव खंडीत जावन चलवतलो आनी म्हजी सकत उणी जातली. आनी एकदोळ हांव बलिश्ट आसा तर म्हज्या वैरीतय हांव जीक आपणयतलो. हेंच जावन आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत घडचें. जायतीं जाणां आमी नित्राण जाता कित्याक आमचो बावार्थ दंडळ घेता, दुबावाची हातेर आमी जाता. मात्र न्ही आमी वायट वाटेर वचून अन्या देवाचो गी या बोटां लागीं गी या मुखारी लागीं गी आमी वेता आसतना आमी नित्राण जाता. कित्याक आमच्या देवाचें बळ आमच्या थंय आसना. आमच्या देवाचें बळ आमच्या थंय खोसलोन वेता कित्याक आमी ताचे दोन पयस गेल्या. आनी अशें आसता सैतानाचें बळ चड जाता आनी सैतान आमचे प्रहार करता. ह्या खातीर खंयच्याय सैतानान, खंयच्याय वायट सक्तेन आमच्या वयर प्रहार करच्या बरी ना. केन्ना आमी देवाच्या गटायेन अखंड बावार्थान बलिश्ट जावन रावता आसतना कोणेय कांयच करच्या बरी ना. ते आसा की ह्या नांगे म्हणून तर्क करच्या बदलाक आमच्या जिवनांत आमी बलिश्ट रावल्या तर देवा सांगता एक जावन जियेत आसतना कितेंच उणें देव आमकां करचो ना. कित्याक देवाच्या घरांत आमी आसतना कितेंच तिबो आमकां लागचो ना. आनी असलें बरेंपण आमी घेवंक जाय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. त्या देखून कितेंय घडटा आसतना बाबाट दंडल घेवन ताणें तशें केलां गे अशें केलां गे म्हणून इसार नाकात. इसारलें जाल्यार तुमकां इसारूंक जाय सारक्या व्यक्ती लागीं जोगत्या व्यक्ती लागीं वचून इसारा. ना तर दुसऱ्या वाटेक लायतात. कित्याक हांव हजना कटल्यानी लोकांक मेळ्ळा जावंक पुरो ह्या 4 वर्सांच्या रेतेरीनी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव कावन्सिलिंगाक बसतां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यांनी वाट चुकोन वचो नजो. म्हज्या ह्या भुरग्यांनी दुसऱ्याचें उतर आयकोन कोणा सांगाच्या वाट नासाच्या वाटेक वचो नजो म्हणल्या खातीर जायतो वेळ हांव म्हज्या भुरग्यां खातीर दितां. आनी अशें आसता तुमी आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण तरान देवा लागीं एक जावन जियेत आसतना मात्र आमकां जाय जाल्यार बलिश्ट हातेर दिवंक तो शकता. आनी आमच्या जिवनांत आमी चुकोन पडल्या जाल्यार परत तो आमकां लागीं आपयता आसतना आमी लागीं येवचें. तर कितें म्हणटा आमच्या जिवनांत वायट सक्तीचो प्रभाव पडत जाय तर आमींत खाराण. सैतानान आमचे थंय धाड केली जाय तर आमींत खाराण. कित्याक आमी ताका जाय जालो प्रवेश दिल्लो जावन आसा. आमी ताका जाय जाली एंट्री दिल्ली जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमी एंट्री दिनातल्यार ताणें कितेंच आमकां वायट करच्या बरी ना. जो अंजल तवो अध्याय तवी बोळ आमकां बोवा परबायतरान सांगता. आनी हें आमच्या जिवनांत आमी सदांच जियोवचें जावन आसा. जुआंव सोवांजल 10 अध्याय 10 वर्ड. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्स 10.
चोर येता फकत चोरूंक विबाड करूंक आनी देसवाट करूंक. चोर येता चोरूंक विबाड करूंक चिविश मारूंक आनी देसवाट करूंक. कित्याक चोर जावन आसा तो सैतान. आनी तो येता आसतना तुका बरें करूंक तो येना, तुका नश्ट करूंक तो येता. कित्याक बरें करचें ताका कळीतच ना. आनी तो येता आसतना तुवें ताका प्रवेश दिलोय तरी तो तुज्या भितर काम करनासतना रावता गी. खंडीत जावन तुका नित्राण तो करतालो आनी तुजें सगळें तो होगडोन घेतालो आनी घेतालें. आनी ह्या वेळा बोब मारी जाय पडटाली. ताच्या बदलाक मोगाचें न्हू परत जुओस अंजल दवा त्या दवेवळीचे दुसरी बाग पळया. हांव आयलां जिवीत दिवंक आनी बरो ओमतो जमापाचें जिवीत दिवंक आयला म्हणटा आमचो समी. तसलें जिवीत दिवचो समी आमचो जावन आसा. आनी हो म्हजो वैयक्तीक अनुभव जावन आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, कितेंच वायट सक्तीन आमकां करूंक जायना. केन्ना वरेग आमी देवा सांगाता एक जावन आसा. आमचो भावार्थ घट आसा. आमचो भावार्थ देवा थंय निस्तरान आमी पासारला आनी उसारला. खंडीत जावन आमकां कांयच करूंक जायना. आमच्यात त्या सेस समारा 50 आनी 5 वर्सां आमची आवय रावून आसली. तिचे सांगात आमी 4 भुरगीं उपरांत रावून आसल्या. आनी ह्या वेळा ती म्हणटाली कितले कश्ट आयल्यार देवाक आमी सांडूंक नजो, देवाक आमी सोडूंक नजो. आनी तसो देव आमकां सांबाळटा आनी तो आमकां सोंड घालिना. आनी तिच्या भावार्थांत आज आमी व्हड जाल्ली. आमचें जिवन आपुरबायतरान मोगान आमी जियेतो. कसली पयली सगत आमच्या भुरग्यांक ती कांयच करूंक साकोना. कित्याक तो भावार्थ तसो तिरो आमच्या आवयन दिल्लो तो आमी जियोंक शकल्या. तर तुमच्या कश्टांनी तुमच्या नश्टांत कितेंय सोडून घडता आसतना पिडा येता आसतना नाना तरेचे रिजन दिवन ताणें तशें केलां आणे अशें केलां आमकां माट केलां त्या बोटा लागीं जावचें ह्या मुखारी लागीं जावचें अन्य देवा लागीं जावचें असलें करिनाकात. असलें मनीस तुमचे फायदो जोडटलें मोगाचें न्हू. कित्याक बकरो मेळ्ळ्यार कोणाक नाका. मेळिल्लो बकरो म्हाका जाय आनी ताचे खापाय हांव करून घेतालो म्हणटा ते. आनी ह्या देखून आमी गेल्यार मात तांणी आमकां दर्ये शिवाय आमी थंय वचनातले जाता कितेंच करूंक जायना. आमकां आसा अपुरबायचें सक्रामेंत आसा तो भोव अपुरबाय सक्रामेंत कुमसारीचो नितळ निर्मळ कुमसार जाय. सगळीं तुमची पातकां वळखून घेया. आनी ह्या वेळार खंयच्या वायट सक्तीक सैतांच्या विधोळीक तुमचे थंय अधिकार ना. पातक आमचे थंय बिडार करिना तर सैतानान आमचे थंय कसलोच अधिकार घेवंक जायना. मुखल्या दिसांनी उल्लेख दिवन दाखले दिवन कित्याक अशें घडलें आनी अशें घडटा आसतना आमी कितें केल्लें आमी कशें सुकोवन वायट वाटेक गेल्ले तेन्ना आमकां कशें ग्रास दिल्लें म्हणल्या विशयांत हांव उलयतलों. तुमच्या जिवनांत कसले असले नश्ट कश्ट आनी कोणें तुमकां आड वाटेक आपोवन व्हेलां तर परत फाटीं येयात. मेळात ह्या जाकांक आनी रेतीर मंदिरांत एक जावन त्या भगवान गांठ्यांत एक जाता आसतना देवाच्या वर्त्या मोगान तुमी बरतल्यात. देव जाय जाली बरी सवकासाय तुमकां सर्वांक दिवं दी. बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवे